एमपीटीत आंतरराष्ट्रीय क्रूज टर्मिनल नोव्हेंबर मेरेन चालीक. जी20च्या क्रूज टुरिझमावेले बसकेंत चर्चा. अध्यात्म, भलायकी, वेलनेस, पर्यावरण, इको टुरिझमाचेर गोंयचो फोकस. विर्डी धरणावेल्यान दोन गट. गोंय कर्नाटक धरण बांदूंक तयार. विर्डीच्या लोकांची तयारी. गोंयच्या पर्यावरण जाणकार म्हणटा धरण न्ही, बंधारे बांदात. निरीचो अभ्यास धड न्ही. पंचायतींनी कोयरा विल्यावेल्यान हायकोर्ट बडी घेवन लागलें फाटीक. एमआरएफ ना म्हूण हरमला नवी बांदकाम लायसनां बंद. हळदोण्या सरपंचाक कोर्टांत हजेरी. भाटी प्लांटाचें उतर. काणकोण करमल घाटार एक्सिडेंटात महाराष्ट्राचो टुरिस्ट गेलो. 4 गंभीर हॉस्पिटलांत. ड्रायव्हराचो कंट्रोल गेलो. पत्र्याचें रेलिंग मोडून गाडी देगणात. घाट येरादारीक अनसेफ. पर्वरे नॅशनल हायवेचेर गाडयेची 4 दारां उक्ती दवरून स्टंट करपी ड्रायव्हराक पोलिसांनी उखल्लो. धारवाड कर्नाटकाचो 37 वर्सांचो ड्रायव्हर. गाडी प्रायव्हेट, चलयता टुरिस्ट. रुमडामळार बेकायदेशीर मदरशांचो इशू काडपी पंचाचेर हल्ल्याचे केशींत एकल्याक उखल्लो. बेकायदेशीर धंद्याआड थळाव्यांची रॅली. वाठारांत बंदोबस्त. पोलिसांची ॲक्शनीची तयारी. मायकलाक भिवपाची गरज ना, अच्छे दिन आने वाले हैं. मुख्यमंत्र्यान मायकलाक दिली वाडदिसांची परबीं. मायकलाक मंत्रीपद काय आनीक कितें, वाची वार्ता. भारताच्या दादल्या फुटबॉल टिमीन लेबननाक 2-0 मारून इंटरकॉन्टिनेंटल कप 2023 उखल्लें. कॅप्टन सुनील छेत्रीन सेकंड हाफांत दिली लीड. 66व्या मिनटांत छांगटेन केली दोबराद. मूल आनी चूल न्ही, हांवूय स्किलफूल. आजे पणजेची कलाकुसर ते मॉडर्न जॅन टूल. सर्वीस जावं प्रॉडक्ट हांव ट्रेंडी, हांव टॅकफूल. कॉलर सर्वीस जाय थंय जाय तेन्ना, घर पोच ऑफलायन. ऑनलायन जावं फोन लायन, प्रॉडक्ट नेटार मागणेक लँडलायन. आदी पदर मोड, फुडें जोडूच जोड. स्वयंपूर्णतेक हीच टॅगलायन. मिनी आंत्रप्रनर वा उद्देगी म्हणा, स्वमिनी विथ मी अपर्णा.